राज्यभर नितळसाण तिगोवन दवरपाक आनी लोकांच्या सुरक्षिततायेक मतींत दवरून एफडीएन खर दखल घेतल्या। सगळ्या खाणावळींनी पळोवणी करपाची मोहीम चालूच दवरल्या। योग्य रितीन आनी मुळाव्या सुविधां बगर चलपी खाणावळीक दंड दिवन डायरेक्ट नोटीसी दिवन सील मारतात। सो आमच्या एफडीएच्या टीमीन आयज एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केला। अशें म्हणल्यार आमी एक हॉटेल्स हे चॅक करतले आनी हॉटेल चॅक करता तेन्ना तांच्या स्टोरान आमकां हे प्रोडक्ट्स मेळले विदाउट लेबल। सो मागीर तांचे बिल्स जेन्ना घेतले ते आमकां कळून आयले की ते ह्या जाग्यार सप्लाय जाल्ले म्हणून, आनी हांगा येवन आमकां खूब असो एक अरावंड 150 किलो टोटल स्टॉक मेळिल्लो आसा विदाउट लेबल। ह्या वेंडराक आमी पयलो इन्स्पेक्ट केल्लो आनी ताका सांगलेलें आमी की अशें जे कितें आसा तें मिसब्रँडेड विकचें न्हू, बट स्टील हो तो एक सेकंड ऑफेन्स आनी सेकंड ऑफेन्स जाल्ल्या कारणान ही फावटी ताका मोठी फायन घातलेली आसा। आमी 50,000 ताका फायन घातले अंडर सेक्शन 69 आनी ताका सांगलेलें आसा की ह्या फुडें परतो रिपीट जालो ऑफेन्स जाल्यार तो लायसन्स कॅन्सील जातलो आनी सस्पेंड जातलो म्हणून ताका आमी सांगून दिल्लें आसा। तशेंच तेजे भितरल्यान खूब अशें स्टोरेज हे सारकें नासल्या कारणान ताका आमी ते करेक्टीव मेजर्स करून एक रिपोर्ट दिल्लो आसा। पयली वॉर्निंग केन्ना दिल्ली ताका? पयली वॉर्निंग दिल्यार एक जाले ताका एक 7-8 म्हयने जाले। सो लास्ट तो जरी आसतना हय एक्चुअली थर्ड टायम ही विजीट, कित्याक ह्या एरियान आमी पयले सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो तर आयज जेन्ना आमकां होच दुसऱ्या हॉटेलाक सप्लाय करता तेन्ना मेवलो म्हणून आमी परते पावले। फूड एंड ड्रग्स जे आसा डिपार्टमेंट हेनी महेश जे सुपर मार्केट जे आसा नेसा हांगा हेचेर एक रेड मारले कडेन आसा आनी ह्या रेडीक तेणी एक्सपायर्ड जालेले कितलेशे आयटम जे खावपाचे चॉकलेटी म्हणा बाकी केक म्हणा या आनी कितें म्हणा ज्यो खावपाची वस्त आसात ह्यो खंय तरी तेणी आज सीज केले कडेन आसात आनीक ताका 30,000ची फायन मारले कडेन आसा। आनी तेणी एक अपील केले कडेन आसा की सगळे जे कोण असले सुपर मार्केट आसा हेणी खंयचोय एक्सपायरी जी डेट जाल्ली जे सामान आसा हें दवरचें न्हू म्हणा आनी ते डिस्पोज करचे म्हणून। पूण हांगा कितलीशीं असले सुपर मार्केट आसात हेतूंक सगळी एक्सपायरी डेट आजुनूय तशी आसात। आनी तिसरें म्हणल्यार कितें जाता लोक जेन्ना घेतात त्या टायमार ती डेट पळयनात, फक्त पळयता आनीक घेवन उडयतात आनी हेचो फटको खंय तरी ह्या भुरग्यांक जाता। पूण फूड एंड ड्रग्साची जे डिपार्टमेंट आसा खरें बरें काम केले कडेन आसा की असले हेजे ते रेट मारूंक जाय। लोकांले जीव जो आसा हो धोक्यांक आसा, कित्याक आतां भुरग्यांक कितें जाता म्हणूनच हें बऱ्या पडटलें। आनीक तेणी ही ड्रायव्ह अशीच न्हू सगळे कडेन पळोवन चॅक करचे आनी तांकां जे कितें फायन मारपा जाय ही मारची आनीक लोकां सेफ दवरची। जीं भुरगीं आसात यंग भुरगीं हांकां सेफ दवरची म्हणून मागतात। फ्रायडे आमचो आरए आनी एफएसओच इन्स्पेक्शनाक गेल्ले थंयसर तांकां एक स्कुटरीचेर एक मनीस प्रोडक्ट घेवन वताना पळयलो, ताका आडयलो आनी तेंच्यांनी विचारलो खंयसर कितें अशें म्हणून। मागीर आयज ताका आमी ऑफिसान आपयलो आनी ताका सांगलें आमी खंयसून तूं माल व्हरता तो आमकां दाखय, बिकॉज इट वॉज ऑल भुरग्यांक जे खावपाचें आसता पळय तसलेच प्रोडक्ट आसलेले। आनी आतां तुमकां दाखोवपाक आसा की खुबशे प्रोडक्ट आसा पळय ते अशे भुरगीं एट्रॅक्ट जाता आनी ते खाता आनी इट इज ऑल नॉट गूड फॉर हेल्थ अशें तरी आमकां दिसता, बिकॉज इट इज ऑल कलर्ड आनी ते सगळे मॉइश्चर आयला ताका। बिकॉज ऑफ दॅट वी डोंट म्हणजे ताका लागून आमी हांगा आयल्या बरोबर तेज्या प्रिमायसिसान भरपूर एक्सपायर्ड प्रोडक्ट आसा आनी देन वी केम टू नो दॅट द प्रिमायसीस ऑल्सो इज नॉट लायसन्स, ही डज नॉट हॅव अ लायसन्स ऑल्सो फॉर दॅट and he has many products which are expired. आता ही चक्री सुद्धा 2 महिन्याचं डिसेंबराची चक्री ती वॅलिड फॉर ओनली 2 months अजून ती प्रिमायसीस आसा तो म्हणटा की वी डिडंट गेट टायम टू डिस्पोज इट, बट दॅट इज नॉट करेक्टली त्यांनी करपाक जाय न्ही तें ऑन दॅट टायम। आता तो प्रिमायसीस पळयलो जाल्यार ताका पॅलेट सुद्धा ना, सगळे प्रिमायसीस जमनीर अशी बॉक्सां दवरली आसा। सो इट इज अनहायजिनीक, इट इज अनहेल्दी बिकॉज दॅट मॉइश्चर इज एब्झॉर्ब बाय द फूड। अशें करून हे सगळे प्रोडक्ट आसा आमी ते डिस्ट्रॉय करूंक। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक। पेडण्या मोटरसायकल पायलट फाटली 15 वर्सां सावन वतान आनी पावसान गिरायकांची वाट पळयतात। तांकां शेड बांदिल्ली ना, ह्या पायलटांक कोणूच मजत करिना अशें पायलटांचें म्हणणें। दर खेपे तांकां फकत राजकी फुडाऱ्यां कडल्यान आश्वासनाच मेळटात खंय। तांकां शेड मेळटली काय तांकां अशेंच वतान तळमळचें पडटलें, वेळच सांगतलो। पळयात संदीप कामुलकाराचो रिपोर्ट। माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते मोटरसायकल पायलट जे आसात पेडण्याचे आमचे तेंचो हो स्टँड आतां ते खंयच्या परिस्थितीन आसा ते तुमी पळोवपाक शकता। माझ्या फाटल्यान तुमकां सगळें दिसता की हे निबराकय आसता, ह्या दिसांनी निबराक आसता
थंडेच्या दिसांनी थंडेन ओपन असता, दवाक असता आणि पावसाच्या दिसांनी ते पावसान भिजता. हांकां स्टँड आसा, तेंचो नोटिफाईड स्टँड आसा, पण आयज पर्यंत तेजो नोटिफाईड स्टँड थंय बाबा शेड बांदून दिवया अशी फक्त प्रत्येका कडल्यान आश्वासनां मेळ्ळी आसा आणि ती आश्वासनां घेवन ते बिचारे आपलें काम करता. कितल्याशा लोकांक ते सेफ पोजिशनान पावयता. तुमकां खबरच आसा, पायलट म्हटल्या बरोबर तेचेर एक व्हडली जबाबदारी आसता की दुसऱ्याक सारको व्हरून पावोवपाची आणि ते बरोबर सगळ्या आपले जे हे आसा गिरायक जे आसा तांकां व्हरून सारके घरा पावयता आणि बरें काम करपी अशे हे पायलट. पण तांकां रावपाक स्टँड आणि वयर कितें तरी जाय, माथ्यार कितें तरी जाय. आमी हांगासर 10 मिनटां रावले जाल्यार 10 मिनटांनी आमची ही परिस्थिती जाल्लेली आसा आणि ते आख्खो दीस रावता. तेंचे कितें जावंक फाव. आमदारांनी फक्त तांकां आश्वासनां दिल्या, फक्त आश्वासनां. आयज तेंचे कडेन हे नोटिफाईड स्टँड आसा पण ताका शेड घालपाक कोणच फुडें येना. एक समाज कार्य करतो आयज फुडें चल्लेलो आसा आणि ताका आश्वासन दिल्लेलें आसा. फक्त एनओसीस मेळ्ळें जाल्यार आपण ही शेड विथीन 4 days आपण तुमकां घालून दिता. हय आमकां पायलटांक शेड घालून दितोय अशें माजी आमदारांनी, 2 आमदारांनी, एक चालू आमदार आसा आनी माजी आमदार आश्वासनां दिली. आणि आमचे जे आताचे आमदार आहोत आगलेकर त्यांच्यानी सांगला की तुमचे 2,400 करून दिले म्हटलेले. 2,400 काय हे आमकां खबर. 2,400 म्हटलेले. आता कसो काय 4 हो विषय कळंक ना. 2 टायर काय 2 टायर 4 ह्या नंबर जाल्यार ते करूंक ना. आम्ही हय निवराण तळ दोतोर आज आजगावकर सरांनी आमची ती तळटळणी बघून तळपतो, ते पावसान भिजतो, निव्हाळीन कुळकुटतो आणि निवराण तळटळतो. तर त्यांच्यानी एक आपण प्रयत्न करता निघाला. कसा प्रयत्न करतो म्हणजे नक्कीच ते करून दितले, याच्याबद्दल वाद ना. तर हय आम्ही निवराण हय तळटळतो. तर आमकां आश्वासनां ती फुकट गेली आणि म्हाका असं दिसता की ते करून दितले, याच्याबद्दल वाद ना. म्हणून त्यांना मी आताच धन्यवाद दिता आणि आभार म्हणते त्यांचे. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. प्रक्रिया करूंक नाशिल्ल्या सांडपाण्याक मेरशे वाडे खाडीत सोडिल्ल्यान उदकाचो स्त्रोत सामको प्रदुशीत जाला. खाडीच्या कुशीक आशिल्ल्या सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाची देखरेख बरे रितीन जायना आनी ते सारके काम करिना, ताका लागून खाडीत सातत्यान उदक सोडटात. खाडीचो गाळ ताकतिकेन काडपाची गरज लोकांनी उक्तायल्या. Yesterday we had come for inspection. They have left one pipe outside which is done illegally, and that the excess of that sewage is from inside. So I told that person that you have to close that pipe which is there, choke it, so that nothing can. No, some excess part is coming, that is being released, and you are releasing something which is wrong inside. So I told him you have to close that asset immediately. I have already spoken to that officer because this lake at one time was so clean, used to get fish. इतून जाण आसतलो नुस्तें हे पित्तो कितो भरपूर मेवता आमकां कितें जाता. सो दिस हॅज टू बी टेकन एक्शन इमिडिएटली फॉर द गुड हेल्थ. नो, इट शुड नॉट बिकम लायक दॅट वायलेट. So कितें 4 पंप आसा भितर. I had come in the morning before just 4 पंप आसा भितर of 20 HP and all 15 HP. तितूंतले एक्चुअली जनरली 3 ते 4 वर्किंग आसता. सध्या एकूच चालू आसा. एक न्यूजवर आमी टेंडर मूव केल्लो फाटले खेपे PWD आनी तो आतां ESAक गेल्लो. तो ESAक वचून हो मार्चान जातले अशें आशिल्लें, बट दे वेंट बियॉन्ड दॅट 5th of April आनी तांणी फायल आतां रिटर्न धाडलो परत, सेईंग की FAC मे बी डन इन द नेक्स्ट फायनान्शियल. आतां हांव उलयल्लो पळय ते म्हणटात तो जो ओपन करता पळय हेचो परत FAC काडपा लागून, that will be opened maybe after 15th or 20th April. That is locked. So ती केली की ती फायल वता सर, ती हांव जाय एका दिता सर. ती जाली जाल्यार एटलीस्ट वी कॅन रिपेर दोज पंप्स सर. इफ द पंप्स आर रिपेर्ड नो वी कॅन कंट्रोल दीस फ्लो. This is what is going on is maybe But why this was not brought to our notice? हेच जाता म्हणजे तुम्ही किती epidemic
ते हिंगा झालं तसे प्रभू व्हायला टाळून त्यांचे आहे घेतलं ते तसेच आपण चर्चेपासून राहता तुम्ही तुमची रेस्पॉन्सिबिलिटी असणं इंजिनियर म्हणून आमच्या नोटीसार तुमकां जाय जाल्यार आमकां सांगा न्हू इन वाय यू इज नॉट देर आय एम डुईंग इट व्हेरी सिरियसली आता काय सोडना nonsense it is every time he does this he doesn't want to take any risk why he is continuing in the service let him do something private or his own thing if this is the thing what is like inspection also it will not come how it will work like this गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आणि अरुण नाईक. हेरांची राखण करपा खातीर आपलो जीव धोक्यान घालपी उजो पालोवपी दळाच्या शौर्याचो आनी बलिदानाचो भोवमान करून आयज पणजेन राष्ट्रीय उजो पालोवपी दळाचो दीस मनयलो. लोकां मदीं उजो पालोवपाचे उपाय आनी आपतकालीन तयारीचें म्हत्व हांचे विशीं जागृताय करप हो ह्या दिसाचो हेत आसलो. जे शहीद जाल्या त्या सगळ्या ब्रेव फायर पर्सनलांक हांव श्रद्धांजली ओंपतां. आयच्या दिसा आमी पळयता सात्यात आपूण डेंजरान वचून बाकी सगळ्या जाणांक सेफ्टी दिवपी आमचे फायर पर्सनल्स हांकां सगळ्या जाणांक हांव अभिवादन करतां. तुमच्या सगळ्यांची करेज, सॅक्रिफायस आनी कमिटमेंट दुसऱ्यांचे लायफ सेव करपा खातीर सदांच आशिल्ले तुमी तत्पर. खरोखरूच हांव पुराय गोंयच्या जनतेच्या वतीन म्हज्या सगळ्या फायर पर्सनल्स हांचे सातत्यात खूब खूब अभिनंदन करतां. आमी पळयता की प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर ही फक्त हेल्थ सेक्टरान न्ही तर एवरी एमर्जन्सी सेक्टरात आमी जर प्रिव्हेन्शन घेतलें आसत जाल्यार आमी अशा पद्दतीचे डिजास्टर रोखपाक शकतले.
गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.